आमची मिटींग जाली आणि म्हाका खूब खोस भोगता सगळ्या वास्कोकारांक सांगपाक की हे फिश मार्केट हे न्यू इयर सरकाराच्या वतीन सगळे मुरगांवकारांक हे न्यू इयर गिफ्ट आसतलें 10 तारखेर म्हणजे शेनवारा फुडल्या शेनवारा ताजें इनॉग्रेशन जाता ताका आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर येतलो तें काम आनी एपॅल होम्स रोड आनी हे ब्युटिफिकेशन ही दोनूय कामां स्टार्ट जाता सो फिश मार्केट हे 10 तारखेर जानेवारीच्या इनॉग्रेट जाता आनी म्हाका खूब बरें दिसता की आज वास्को भितर भरपूर कामां आज एका बरोबर चालू आसा आनी त्या खातीर हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता तुमकां एक वेगळे वास्को दिवपाचें आमचें स्वप्न आसा तें आमी पुराय करतले तुमी 50 वर्सां वास्को बरें जावचें म्हणून म्हणजे तुमी वाट पयली हे सगळें आतां चालू जाल्लें आसा तेन्ना ह्या फुडल्या काळा भितर ह्या फुडल्या पावसा पयलीं तुमकां एक बरें वास्को वेगळे वास्को दिसतले इतलें तातूंत भितर म्हाका कसलोच डावट दिसता